भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि महिमा सदा बाप्पा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आज अर्घा दिवचो दीस जावन आसा. आज त्या देवाक स्तुती करचो दीस जावन आसा. त्या खातीर जो हांव प्रमाणे शुभ वार्तांत अविस्वास 14 ओळी 1 म्हणटागी उतार देवाचे तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विस्वास दवरा म्हजेर विस्वास दवरा. देवाचेर तुमी विस्वास दवरा. कळवळ नाकात देदस्पद जायनाकात देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरा. एकडे परते देवाक आज आमी अर्घा दिवया. हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर हर एक दीस आनी रात तो आमकां राखून आसा सांबाळून आसा. ताच्या मोगान तो आमकां आरोन धरून आसा. आमी सुकलारी परतून तो आमकां वेंगेन घेवन ताची काकूची दिश्ट तो आमचेर लावन आसा. ताच्या अगणीक मोगा खातीर आमी काळज जाता. ह्या सकाळच्या वेळार ताका आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. बापा
तुवें केल्ल्या सर असर्या खातीर अद्भुता खातीर आनी तुज्या अगणीत मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता बापा. बापा तूं विस्वासी जावन आसाय, तूं दयाळ काकूदार मोगाळ इश्ट जावन आसाय. हर एक घडी आमकां राखून व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. तुज्या अगणीत मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता बापा. वाकणटा बापा, स्तुती करता बापा, होगळसिता बापा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज 30 आनी 5व्या दिसाची बासोणी कितले भाव भयणीचे टेस्टमनी दिसने आयकून आसा. एक एक बासोणी आमी नियाळटा आसतना तो दीस आमचो समेच्या मोगाची सखत अनुभव केल्लो दीस जावन आसलो. कित्याक देवान कितें बासयलां तें आमच्या जिवितांत हर एक दीस तो पूर्ण करता. सिर्फ आमी ताच्या सांगात रावूंक जाय. पळया जुवां प्रमाणे शुभवार्तांत अविस्वास 14 वळी 15 अपुर्व्यान म्हणटा की तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. जर तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. परतून वळी 16 म्हणटा तेवळ हांव बापा लागीं मागतालो तो तुमकां मजत दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. मजतदार बाप तुमचेर पाटयतलो आनी हांव बापा लागीं मागता. आज ह्या संवसारांत आमकां मजतीची गरज आसा. आज मजत ते खातीर सोदून आसा म्हाका कोण मजत करता, कोण आदार दिता, कोण हेल्प करता. कित्याक लोनलीनेस एकसुरपण दिसान दीस आमकां सतोवन आसा. एक एकसुरपण दिसान दीस आमकां कश्ट आसा. त्या खातीर हर एक दीस आमकां मजतीची गरज आसा. हर एक दीस आमकां कोण आदाराचो गरज आसा. हांगा जेसू म्हणटा तुमी थंय हांगा सोदून बसनाकात. खंयतान मजत म्हाका मेळटा म्हूण सोदिनाकात. मजती खातीर धांवनाकात. हांव बापा लागीं मागतालो आनी प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याक तुमचे धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां मजत करतलो. पळया Acts of Apostles chapter 1 verse 8 धर्मदूताच्या कृत्यांत 21 8वी वळी आमकां अपुर्व्यान म्हणटा की पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येताना तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. बळ मेळटलें, सकत मेळटली. इवन वायटाक सोडूंक तो कृपा मेळटली. म्हणजे म्हाका चनो हांव एक अपुर्व्याची टेस्टमनी एक 23 वर्साच्या तरणाट्यान सांगले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. हो 23 वर्साचो तरणाटो म्हणटा की हांव एका ड्रग्साच्या गुलामपणांत सांपडलो. पयलीं हांव सोऱ्याक सांपडलो, हांव ड्रग्साक सांपडलो. हांव हातूंतल्यान भायर येवंक जायते ट्राय करनासलो, जावना. म्हाका काम ना, जायते भायर वचून ट्राय करता म्हज्यान कांयच करूंक जायना. हांव स्टक जावन आसलो. जाल्यार हर एक दिसचे मागणें आयकता आसतना एक दीस पवित्र आत्म्या उलो मारले. पवित्र आत्म्या प्लीज हांव वायट बनपासान आसा, हांव सांकळे नासा. म्हाका ह्या वायटांतल्यान मेकळें कर, ह्या वायटांतल्यान मेकळें कर. हे पवित्रपणे जिवीत जिवंक मुकलो फुडार हांवें कशें चलोवन वरिचें म्हणल्या विशयान आज म्हाका कांयच कळीत ना. आज म्हाका बळ दी, कृपा दी. सडनली ह्या भुरग्याक कळ्ळें की एक रिट्रीट करन येता म्हूण एका रिट्रीट सेंटराक गेलो आनी भोव अपुर्बायेन त्या रिट्रीटीन ताणें भाग घेतले. त्या रिट्रीटीन ताणें इतलेंच मागलें, ड्रग्स सोडचे खातीर मागूंक ना, सोरो सोडचे खातीर मागूंक ना. एक मागलें की सम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हजेर. हे पवित्र आत्मा म्हजेर देवून ये. आज हांव सोड म्हूण मागता, म्हज्यान सोडूंक जायना. पवित्र तूं म्हजेर देवून आयिल्ले वेळार म्हाका बळ मेळटा ही सकत भायर काडून ह्या देवसराच्या खोटेपणाच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेंतल्यान मेकळे जावन म्हाका सकत मेळटा. पवित्र तूं म्हजेर देवून ये, पवित्र तूं म्हजेर देवून ये, पवित्र तूं म्हजेर देवून ये. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 6 दिसाच्या रिट्रीटीन ताणें एकच मागलें की पवित्र आत्म्याची सकत ताचे देवून विचारते. आफ्टर द रिट्रीट त्या जिवितांत कितेंकी एक सुटोन गेल्ल्या बरी अनुभव भोगलो. तो रिट्रीटींतल्यान घरा फाटी येयलो. ड्रग्साचो उडास येना, सोऱ्याचो उडास येना. एवरी मॉर्निंग मिसा वचून ते जिवंत जेजूक ताणें आराधना करूंक सुरू केलें. हर एक सकाळीच्या वेळा त्या सम्या सांगता तो बळवान जावन रावलो. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ड्रग्साच्या
गुलामपणांतल्यान जेजून कंप्लीट सुटका पयली. मात्र न्ही, ताची आपुरबायेची टेस्टिमनी तो म्हणटा की पवित्र आत्मा म्हाका चलयते आसा, पवित्र आत्मा म्हाका शिकयते आसा, पवित्र आत्मा म्हाका आदार दिवन आसा, पवित्र आत्मा बळ दिवन आसा. ब्रदर, हांव ड्रग्स पिवन आसता वेळा, सोरो पिवन आसता वेळा कितलोय दुखेस्त आनी सॅड जावन आसलो. बट आतां हांव खुशाल आसा, सोम्या तेंची येता आसा. म्हाका काम मेळूना, विजा मेळूना, जाल्यार हांव भोव आपुरबायेन खुशाल आसा. कित्याक म्हणल्यार जेजून म्हाका नवें जिवीत दिलें, पवित्र आत्म्या उदेश. आज पळया परतून जॉन चॅप्टर 16 वर्स 7 to 10 एकडे वाचचे आमी सुवां प्रमाणे शुभ वर्तान 22 वर्स 16 ओळी 7 ते 10 एकडे वाचया. पण सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले खरीत मजतदार तुमकां येवचो ना. मजतदार तुमकां येवचो ना. जेजू म्हणटा हांव वसान जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीं धाडटलो. पवित्र आत्म्याक हांव तुमचे सरशीं धाडटलो. तो येतस पातका विशांत, नीती विशांत आनी नीती फैसला विशांत संसार गुन्यांवकार करतलो. संसार गुन्यांवकार पवित्र आत्मा आयिल्ल्या तक्षण पातका विशय तो कळीत करतलो. नाजाल्यार कितेंय पात तो म्हणनालो भुरगो, ब्रदर हांव ड्रग्स पियेतलो, हांव सोरो बेबदेपणान जिवीतलो, लेकीन एक दीस म्हाका गिल्ट जायनातलें, इवन म्हाका कळीत नातलें पाताक म्हणून. हांव म्हज्याच ते संवसारांत जिवन आयलो. जेन्ना पवित्र आत्मा आयलो, पवित्र आत्म्यान शिकयलें, पुता ही देवसराची सगळी नाका, जेजूक पयलो सगळो दी, जेजूक तुवें काळजांत सेंटर करून दवर, जेजू तुजी जिवीत चलोवन व्हरता. म्हज्या मोगाचें आज आमची जिवीत एकडी पळया, वर्सान वर्साचो राग तसोच आमच्या भितर आसा. लैंगीक संवयो आमचे भितर तशेंच ऋतू जावन आसा. बेबदेपणाचो आत्मा वर्सान वर्सां आमकां बांदल्या बरी तो आमच्या जिवितान काम करता आसा. आज आमी ह्या खोट्या आत्म्यात सुटका जावन घेवची जाल्यार देवाच्या आत्म्याक आमच्या जिवितान आमी आपोवंक जाय. देवाचो आत्मो आमकां चलोवन व्हरता. कित्याक साताचो आत्मो तो तुजेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयता. पवित्र आत्मा तुका आदार दिता, पवित्र आत्मा बळ दिता, पवित्र आत्मा कृपा दिता आनी पवित्र वायट तुका मेकळें करता. त्या खातीर आज म्हाका आयताराच्या दिसा पवित्र आत्म्या म्हाका तूं शिकय, पवित्र आत्म्या म्हाका तूं आदार दी. पवित्र आत्म्या ह्या कुटुंबांत म्हाका जायती घुसपट गोंदळ आसा, हे कुटुंब कशें चलोवचें म्हाका कळीत ना. पवित्र आत्म्या ह्या सकाळच्या वेळार हांव मागता, आज तूं म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका शिकय, म्हाका शिकय. पळय आमच्या मोगाचें पवित्र आत्मा तुका आदार दितलो. आज सांफर तूं खंय वचूंक आसा, हे उलोवंक आसा कोणा लागीं, ह्या खंयचें मिटींग आसा, पवित्र आत्म्या आपय आनी पवित्र आत्मो तुका भोव आपुरबायेन हर एक कितें उलयचें, कितें करचें तो तुका शिकयतलो. कित्याक तो शिकोणदार जावन आसा. जांफ्रो तुका भिरांत दिसता, जांफ्रो तुका घाम येते आसा, कोणाच्या मुखार 4 जाणां म्हाका उलोवंक जायना, पवित्र आत्म्याक आपय. पवित्र आत्मो तुका सगळ्या बंदकडे सुटका लाभून धैर्यादी करता आनी बळवंत करता. आमचे हात आमी ह्या सकाळच्या उक्त्या दवरया, दोळे आमचे धांपया, मागया साताचो पवित्र आत्मा आमचे देवन येवचे खातीर. सर्गीची दैवी सकत आमचे देवन येवचे तर मागया. पवित्र आत्म्या आमचे देवने शिकय, पवित्र आत्म्या आमकां सगळ्या वायट तर मेकळे कर. पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान, तुज्या फळान, तुज्या सत्तेन आमकां भर म्हणून विस्वासान जण एकले सांगात त्या वेळार म्हणया वेळार देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने. देवाच्या पवित्र आत्म्या तूं आमचे देवोने. देवाच्या तुझ्या सत्यान आमकां बोर, तुझ्या पदव्यान आमकां बोर, तुझ्या ध्यानान आमकां बोर, तुझ्या फळांनी आमकां बोर. आज आमकां नितळ कर तूं, आमकां निर्मळ कर तूं, आमकां पवित्र कर तूं, आमकां तुज्या कृपेन ध्यानांनी भर आयच्या दिसा
देवाच्या पवित्र आत्म्या सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने कृपेचे आत्म्या आमचे देवने हालेलुया हालेलुया जाणेकले मी स्तुती करिया बापा पुता पवित्र आत्म्या वाकणिया ताणे म्हणा आनाता बरी हांव तुमकां सोडनो साना म्हजो मजतदार तुमच्या जिवितान पाठयतलो हांव मजतदाराक धाडटलो मजतदार आमच्या जिवितान आज देवन येवं दी मजतदाराचे सकत आमी अनुभव करया मजतदाराची सकत आमी अनुभव करया मजतदाराचे सकत आमी अनुभव करया सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने दैविक आत्म्या आमचे देवने ध्यानाचे आत्म्या आमचे देवने पवित्र आत्म्या आमचे देवने पवित्र आत्म्या आमचे देवने सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने हालेलुया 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 जाव स्तुती तुका जाव पदवी तुका जाव वाकडी तुका जाव होगळाप तुका हालेलुया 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 we worship you Lord hallelujah we glorify your name Lord hallelujah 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 अशा मुखाच्या दोन टेस्टमनी आमी आयकुया त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया हांव दुलसीन बरयलीता न्हू आयल्या म्हज्यो टेस्टमनी दिवंक म्हजो पोत मार्चेट नेवींत शिकता काम करता तो ताची एग्जाम दिवंक म्हणून आयिल्लो पयल्या फावटी ताणें रायटींग एग्जाम दिली तांतूं तो बऱ्यान पास जालो पूण ताची ओवरऑल एग्जाम पास जावंकूच जायना 5 फावटी एग्जाम दिली ताणें गेल्या फावटी हांव मारोलो पर्यावराक गेल्ली हांव थंय हांव मागतना ताणें तो घरा बसून ताची ओवरऑल एग्जाम दितलो म्हाका ताणें फोन केलें मामी हांव ह्या फावटी एग्जामीन पास जालो म्हणून हांव देवाका आर्गां दिता आनी थँक्स म्हणटा आनी तुमच्या समेस्तां खातीर हांव मागता हालेलुया हांव विओला पुतूरतान उलयतां जेजून केल्ल्या स्वरूपकारा खातीर अर्गां दिता तशेंच म्हाका बऱ्या तरान परिक्षा बरोवंक जेजून फावो केल्ल्या खातीर तशेंच बरे मार्क दिन पास केल्ल्या खातीर हांव दिल्या देवाक अर्गां दितां अर्गां जेजू ओगळाप जेजू मैमान जेजू हालेलुया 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 5 बासोणी सकाळीच्या वेळा आम्ही जण एकली उसारता आसतना कीर्तनांत आविस्वर 103 ओळी 13 कीर्तनांत 70 ओळी 12 कीर्तनांत 102 ओळी 17 कीर्तनांत 107 ओळी 14 कीर्तनांत 34 ओळी 7 प्रत्येक तरा जण एकली सांगाता म्हणून आम्ही विश्वासान उसार्यानी म्हणया साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता साम चॅप्टर 72 वर्स 12 कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो Psalm chapter 102 verse 17 निराधाराचे प्रार्थना तो ऐकतलो तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करसो ना Psalm chapter 107 verse 14 काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणे तांकां भायर काडली तांच्यो सांखळ्यो ताणे तुटयल्यो Psalm chapter 34 verse 7 सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो परत आमकां 2 टेस्टमनी परत आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव कुडियाळतान उलयतां पयले सुवातेर ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक दिन्या देवाडे बोक्सांनी मागता हांव म्हज्या हजबंडाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हजो हजबंड सुमार 13 वर्सां हांव परगांवान काम करीत म्हूण काम सोदतालो जाल्यार ताका खंय काम मेळोना मागीर आमी ऑक्टोबरांत एक एजंटा कामाक ऑनलायन एप्लिकेशन घालें हांव तांणी इंटरव्यू करून एक कंपनीक सिलेक्ट जाल्यात तांचे कॉल येता इंटरव्यूक म्हूण सांगून 3 म्हयने जाल्यार कॉल येवना ते जाला ब्रदर प्रकाश टिमाक कॉल केले आनी तांणी आमकां मागणें दिले नेक्स्ट डे तर कंपनींत हांव कॉल आयले
आनी ताका बरें काम मेळ्ळें आनी तो आतां अमेरिका पावला. तशेंच ताका पांयांची गांठी दूख आसली, ताकाय आमी मागोवंक सांगलें आनी ती गांठी दूख आतां उणें जावन आयल्या. ह्या मागणेद्वारे आमकां मस्त बरेंपण लाभलां. देवाक जावं हरगा होगलाप स्तुती आनी महिमा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक. थँक्यू जिजस. मंगळूरतावन उलयता. आमकां सरेस्पर देवान जेजू मुखांत आनी ब्रदर प्रकाश मुखांत केल्ल्या अजापी उपकारांक अर्गां दिवंक आशेता. आमचो पोतू इंजिनियरींग शिकाप जोडून परगांवांत उंचलें शिकाप जोडूंक गेल्लो. शिकाप जाताच ताका बऱ्या कामा खातीर परमनंट रेसिडेन्साची विजाची गरज आसली. हाच्या खातीर आमी सदांच देवा लागीं मागताले. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका PR मेळ्ळें. हाच्या उपरांत ताका हेर बरीं कामां मेळ्ळीं तरी ताणें शिकिल्ल्याक संबंद जाल्लें बरें काम मेळोवंक नातलें. ह्या विशयांत आमी ब्रदर प्रकाशाक मानावी धाडली आनी तांणी आमकां देवाचें उतार धाडलें. सदांच आमी हें देवाचें उतार उसारतेल्या आनी देवा लागीं मागताल्या. आनी 2 हप्त्या पयलें जेजून व्हड असर्यंत केलें. ताका बऱ्यांतलें बरें सरकारी काम त्या परगांवांत फावो केलें. इतलें व्हड अजापी उपकार आमकां केल्ल्या सरेस्परा देवाक आमी काळजाच्या गुंड्यायेतावन अर्गां दिवन होगळाप दिता. निरंतरी भावार्थान मागलें तर देव खंडीत दिता म्हणल्याक ही एक व्हडली साक्ष जावन आसा. सगळ्या संवसारार एक प्रवादी तशें उपजून आयिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आमी आभारी जावन आसा. देव तांकां आनी ताच्या सिब्बंदीक तांच्या मिसावांत भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी. बरी भलायकी, सूख संतोष समाधान तांच्या सगळ्यांच्या कुटुंबादारांक फावो करून दी म्हूण मागता. म्हज्या मोगाच्यानो ह्या सकाळच्या मागया आमी प्रत्येक तरान आमचे आज माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणी खातीर मागया. म्हज्या मोगाच्यानो आज कोणाच्या घरांत कार्य आसा, आज मागया तांच्या कार्यांत खंयची अडकळ्यो उण्यापण भोगाना जावचे तर मागया. मागया आज तुमी पळयणार व्यत्यय आसात, कितलो एक्सिडेंट जायते आज इराय बेजार आसा. मागया आमी सम्या आमी भायर भितर वेता आसतना आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. मागया आमी प्रत्येक तरान आमचे कोणें माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणी खातीर मागया. मागया आज कोणी हॉस्पिटल आसा, ICUंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसा, तांकां जण एकल्या समर्पण दिवया. मणिपूर आनी मिझोरामा खातीर मागया. थंय आसचे क्रिस्तांवांच्या दगदोण्या खातीर जेजू तूं तांकां राखून व्हर म्हणून मागया. तशें रशिया आनी युक्रेना खातीर मागया. त्या सुद्दां बॉम्ब स्पॉट जावन आसा झगडे आज तांचे खातीर मागया. मागया विशेश रितीन आमचे जण एकल्याची गरजो दीस आमचो सुमयेच्या खातीर समर्पीत करया. मागया सोमारांत सुरू जावची दुबायची रितीर आमी जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. जेजू तुज्या वर्त्या सक्तेन बर त्या सुवातेर हर एकल्याच्या जिवितान सम्या तुजी दैवी सकत देवे आनी हर एकले बरेपण अनुभव करूं दी. सम्या तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे आमचे देवे. वगाळा बापा आज आमी मागता आमचेले माग म्हण सांगला जण एकल्या भाव भयणाक तुज्या हातांत समर्पिता. बापा आज दया दाखय, आमची काकूत कर, सगळ्या वायट विघ्नांतल्यान आमकां राखून व्हर. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज मागता आमचेले माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणाक तुज्या हातांत समर्पीत कर. त्याच पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आज आमकां अनुभव करूंक कृपा दी, बळ दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो वेनस केल्या प्रमाणे फाल्यांतावन आमची दुबायंत रिट्रीट सुरू जातली. दया कर मागा, कित्याक म्हणल्यार आमी जण एकली शुभ वार्त्यान बळवंत जावंक जाय, देवाच्या उतरान बळवंत जावंक जाय. कितल्या लोकांक काम ना, कितलो कश्टान आसा, दुकान आसा, हर एक दिसा हांव पेटिशनां आयकून आसा की आमी कामा खातीर आमचे काम ना, विजाची समस्या आसा, ह्या विजा आमचे मुग्धा ते आसा. त्या खातीर मागया आमी त्या गांवांत जायतो काम मेळूं दी. आशिर्वादा बेसांवां सुमेचे अनुभव करचे. 3 दीस दुबयंत 15 ते 17 तारखेची रिट्रीट सेंट मेरीज चर्च दुबय. जायती भयणी हजार जावं एकामेकाक सांगा आनी प्रत्येक तरान मागा. मेच्या 19 and 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फोजिरा त्या सुवातेर म्हज्या मोगाच्यानो 19 सांजे 8 ते 9:30 पर्यंत 20 तारखेर
सकाळी 9 तावन 1 वरांपर्यंत, सकाळी 9 तावन 1 वरांपर्यंत. मेच्या 22/22/25 मनुष्यर सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर आसतले. सांचे 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान, 7 तावन कंटिन्यू आमची रिट्रीट आसतली. त्या खातीर ह्या सगळ्या मंडळांतून मागा आनी एकामेकाक सांगा. समेची दैवीक सकत दिसान दीस अनुभव करया. मगाचे न्हू आमी पेंतेकोस्ताच्या दायरार आसा. हर एक दिसा त्या पवित्र आत्म्याची सकत अनुभव करा. आत्मो चलयता तशें आमी चलया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शांती मंगळूरतां उलयतां. हांव म्हजी साक सांगूंक शेतां. फाटल्या 3 म्हयने पयले म्हज्या मासीक स्रावा वेळार विशेष बदलावण जावंक सुरू जालें. 15 दिसा एक फावटी म्हजो मासीक स्राव जावंक सुरू जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें दिवचें तें उतर हांव कंटिन्युअसली सांगून नासलें आनी उपरांत हांव डॉक्टराक कन्सल्ट केलें. डॉक्टराक कन्सल्ट करता आसतना ब्लड टेस्ट ताणें केलें जाल्यार तो ब्लड टेस्ट म्हाका नॉर्मल येयलो. पूण 3 म्हयने पर्यंत म्हजे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक ना. हांवें देवाचें उतर कंटिन्युअस रिपीट केलें आनी एक दीस सक्रामेंतच्या आराधना वेळार विशेष रितीन हांवें पात्र घेतलो आनी त्याच म्हयन्यांत हांव बरी जाली. एकच फावटी म्हजो मासीक स्राव जावंक सुरू जालें. म्हजी दुसरी साक्स आमकां दोगां व्यक्तींनी पयशे दिवंक आसलें. ताणें कितेंच आमकां रेस्पॉन्ड करिनासलें आनी ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें दिवची ती देवाचें उतर कंटिन्युअस आमी आमच्या कुटुंबा समेत सांगूंक नासलें हांव. आनी केदार स्क्रिप्चर्स म्हज्या हातांत मेळ्ळे. त्याच दीस एकल्यान फोन करून तुमचे पयशे रेडी आसात म्हणून सांगलें. आनी एका व्यक्तीन तुमचे इल्लेशे पयशे आमी अकावंटाक घालता म्हणून बसयलां. हे दिवड अज्जापा केल्या त्या धन्य देवा कर्जत हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या तुमच्या टिमाक सरेस्परेचे विस्तार आशिर्वाद हांव मागतां. थँक्यू जीसस. Praise the Lord. I am Beryl from Mumbai. I would like to testify how the Lord has been merciful to me. I have been participating in the Divine Mercy Konkani Bandra prayer led by Brother Prakash, and I have been fortunate to be enhanced by the Holy Word, Scriptures. It was through this prayer channel we came to know as how each scripture is a powerful tool in our life. I had sent my petitions for my children, my elder son who was pursuing PhD, and my younger son for their purpose of life. And God has been merciful. My elder son recently has been confirmed with his doctoral degree, and my younger son is also pursuing his interest and studies in the same field, and he has also got a job. Brother Prakash, thank you for interceding for my petitions. You have been instrumental in leading the faithful to understand the scriptures and to assimilate it in our life. May our Lord strengthen you, your team, and all the priests and deacons who spend their valuable time to carry on this beautiful mission. God bless you all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. And we adore you, Jesus. Amen. प्रेज द लॉर्ड. हांव सागरतान उलयतां. पयल्या सतीर साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याकू देवा कडेन बोगसणे मागतां. हांव 6 म्हयने फाटीं मस्त डिप्रेशनांत आसलें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या घोवाक काम नासतना आसलें. तो भायल्या गांवांक वचूंक म्हूण मस्त ट्राय करनासलो. कितले ट्राय केल्यार की ताका काम नासतना आसलें. त्या वेळा म्हज्या भयणीन म्हाका फोन करून डिवायन मर्सीचे नंबर दिले. ताणें म्हाका सांगलें तूं हांगा पिटिशन घाल. तिणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तूं रिपिटेशन कर म्हणलें. तुका बरें जाता म्हूण सांगलें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या घोवाक एक बरें काम मेळून दी म्हूण सांगून हांवें पिटिशन घाल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड तिणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपिटेशन केल्या उपरांत म्हज्या घोवाक आतां काम मेळ्ळें. तो भायल्या गांवांत आतां काम करनासा. आनी दुसरी जावन आसा म्हाका 1 म्हयनो मस्त ताप, शेळ, खोंकली, हाडजेंत आनी परत दूख येवन मस्त वद्दाडिताली. आस्पत्रेक वचून दाखयल्यार की म्हाका ते गूण जायनासतना आसले. त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तिणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपिटेशन केल्या उपरांत म्हाकाच गोतू नासतना हांव केद्या वेळा गूण जालें म्हणून तूं म्हाका कळना. आनी तिसरी जावन आसा म्हज्या पुताकी मस्त ताप, शेळ, खोंकली, स्कुलाक वचनातल्या बरें जाल्लें. आस्पत्रेक वचून दाखयल्यार की तिणें दिल्ले वाकात घाल्यार की तो गूण जायनासतना आसतालो. 4 दीस समा जातालो आनी तशेंच जातालो. तेजे नांवार की हांवें पिटिशन घाल्लें.
तिने दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपिटेशन केल्ल्या उपरांत म्हजो बुद्धी आतां बरो आसा, तो आतां इस्कालाक वयता आसा आनी इतले व्हडले अजाप केला. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी म्हज्या पसत म्हज्या कुटुंबा पसत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणून म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव इज्रायलांतल्यान उलयतां. म्हाका डिसेंबराच्या 16 गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लम स्टार्ट जाले नायटाक. म्हाका हे पयलें 2 वर्सां पयलें परत सुरू जाताले, पूण ते सुरू जाल्ल्या वेळा इतलें सिवियर आसतालें की खंयचें मेडिकेशन खावन गेल्यार म्हाका ती दूख रावनातली. एटलिस्ट 2 days हांव सफर जाताली. 3rd day इल्लें समाधान भोगतालें. पूण ह्या फावटी म्हाका दूख स्टार्ट जाता इतलें बेन दिसलें की हांवें जेजू कडेन इतलें मागलें, जेजू ही म्हजी दूख उणी कर. हांवें मागीर पेन किलर्स खावन गेले. मागीर कंटिन्युअस हांव रिपीट करनाले, खंयचे म्हाका वर्ड ऑफ गॉड गुर्त आसात ते पुरो हांव रिपीट करनूच आसली. म्हाका न्हिदूंकय जावना, बसूंकय जावनातलें. सोलून उंत हांव जेजूचें मागणें म्हणून उंतालें. अशें म्हणून आजा पिरितीन एक हाफ एन आवरा भितर म्हजी दूख खंय गेलीत म्हूण कळना. म्हाका दूख आसलीत बगोना. ही दूख म्हजी उणी केल्ले धन्य देवाक हांव वर्गां दितां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस.